Avail IIFL Core Loan and win free foreign trip. And also win many attractive prizes. Terms and conditions apply. गाड़ी नंबर KA52B3317 ही गाड़ी परती पड़े तिजे गाड़ियतले डीजल पे कशी पड़ता येडेमारपणे सिगरेट बी ओढून जर उडयत जाल्यार ह्या ट्रकाक उजो पेटपाक शकता. हायवे नंबर 66 काणकोण टू मडगांव आनी हांव आसा गुळे म्हणटा थंय. हांगा कितें जालां की करबलघाट जो आसा हो मेशा बदनाम आनी हो आमचो हायवे आसा तो हायवे एकदम ल्हान आशिल्ल्या कारणान हांगा वारंवार एक्सिडंट जातात. आनी ही गाडी नंबर KA52B3317 ही गाडी रस्त्या पसून 1 इंच भायर गेल्ली आनी ही दुर्घटना घडल्या. तुमी पळोवपाक शकतात रस्तो कसो हे जावन कोसळून गेला तो. आनी ही गाडी सारकी उलटी पडल्या आनी ही गाडी सिमिटाचो पावडर कितें जाताली तशेंच ह्या गाडयेचे तुमी पळोवपाक शकतात. हांगा डिझल गळटा पळय कशें गाडी डिझलान टँक फूल भरिल्ली आसा आनी हे डिझल गळटा. आनी त्या टायमार जर कोणें सिगरेट ओडून जर हांगा उडयत चुकून जाल्यार गाडी आख्खी उजो पेटपाक शकता किंवां वाटेवयल्यान कोणें तांकां प्रॉब्लम जावंक शकता. पूण PWD आनी गव्हर्मेंटाक वचून जाग येना कारण हो रस्तो रुंद करया म्हूण ताचे हात एकूच घेवन बसल्यात की NGO आसा ते रस्ते आडयतात कारण खुबशीं झाड मारची पडटा पूण रस्ते आडयता म्हूण. जर NGO जर आडयतात जाल्यार ते करमलघाट घाट रस्तो सोंडियात. पूण गुळे टू आमचो गोवा बॉर्डर पळय हो रस्तो खूब कडेन रुंद करपाक मेळटा. खूब कडेन असो जागो आसा की रुंद करपाक मेळटा पूण सरकार हांगा अजिबात लक्ष घालना. खरें म्हणटा जाल्यार ताबडतोब गव्हर्मेंटान लक्ष घालपाक जाय आशिल्लें. आतां काही लोक म्हणटात की हे एक्सिडेंट वारंवार येता ते रस्त्याक लागून कारण PWD मिस्टेक आशिल्ल्यान. ताका लागून हाजे फुड्यान जर एक्सिडेंट जायत जाल्यार PWDचेर लोकांनी केस घालपाची कारण जेन्ना ती आमचे कडेन सगळे तरेची टॅक्स घेतात आमी रोड टॅक्सूय भरतात तेन्ना आमकां रोड सुरक्षीत दिवपाचो बी PWDचें काम. जाल्यार हे जर रोड सुरक्षीत दिनात जाल्यार हांचेर केस घालपाक जाय अशें आतां गांवचे लोक उलोवपाक लागल्यात. इन गोवा खातीर रिक्षांत भाऊ गांवकार काणकोण. हायवे नंबर 66 काणकोण टू मडगांव ह्या महामार्ग नाव महामार्ग पूण रोड आसा ल्हान आनी तातूंत भितर दुश्काळांत 13 महिनो म्हूण रस्त्याक तेंकून भायर 1 इंच सुद्दां जागो सारको ना. ही गाडी KA51AD5263 ही गाडी हांगच्यान वताली काणकोणच्यान मडगांव पावताली आनी तेन्ना ताणें रस्त्याच्या सायडीक ओवरटेक करपाक घेतिल्ली अशी दिसता. आनी ती गाडी जमीन मोव आशिल्ल्यान ताजी एक व्हील जमनी भितर गेलो आनी रोमल्या गाडी भितर आनी गाडी हांगा स्टॉप जाली. सरकार जो आसा PWD गव्हर्मेंट किंवां सरकार रोड रुंद करपाक सोदना आनी प्रत्येक पाटी म्हणटा की लोक आडयतात आनी ताका लागून आमी रोड रुंद करूंक शकनात. जेन्ना मोपा लिंक रोड जेन्ना तुमी स्टार्ट केलो करपाक आनी कांय लोकांनी ऑब्जेक्शन दिलें तरी आसतना जबरदस्तीन ती बुलडोजर JCP घालून लोकांची झाडां उडयली डोंगर कट केले आनी तुमी रोड करपाक लागले. काही आमी व्हिडियो पळयल्या तेन्ना दिसले की व्हडली व्हडली साळाचे रूप व्हडली व्हडली झाडां रस्त्याक लागून जमनी भितर घालून लेवल करून सोडले. लोकांची भरपूर लोकांची ऑब्जेक्शन आशिल्ली पूण कोणाक केअर करनासतना तो रोड केलो एअरपोर्टार वचपाक लिंक रोड जाल्यार करमलघाट कित्याक जायना असो एक लोकांक मोठो प्रश्न पडिल्लो आसा. कारण काणकोणचे आनी मडगांवचे नांव जे बदनाम जालां ते करमलघाटाक लागून कारण वारंवार करमलघाटाचेर एक्सिडंट जातात. त्याच बरोबर लोकांची मागणी आसा की आतां चडशे ट्रायलीक
आरटीओ ट्रायल घेवपाक वतात तेन्ना गाडी चलपाची ट्रायल ते खंय तरी सायडीक वचून घेतात. खरें म्हणटा जाल्यार करमल घाटार घेवपाची गरज आसा अशें लोक उलयतात. कारण करमल घाटाची अशी परिस्थिती आसा की करमल घाट सुरक्षीत चडून जर घेवन गेलो जाल्यार तो खरो ड्रायव्हर. ताका लागून लोक आतां उलोवपाक लागल्यात की जी आरटीओ ट्रायल घेतात ती करमल घाटार घेवची. कारण करमल घाट इतलो डेंजर आसा की थंयच्यान वयर चडप आनी सकयल देंवप हे सगळ्यांच्या सेफ जाला म्हण. तशेंच सरकार जाल्यार आपल्याक जाल्यार कितें करूंक शकता, खंयचो रोड करूंक शकता, खंयचो रोड रुंद करूंक शकता आनी किंवां लांबी करूंक शकता. त्या उपरांत तांणी करमल घाटाचेर लक्ष घालचें. कारण ही जी परिस्थिती आसा ही वारंवार हांगा घडिल्ल्या कारणान खंयचीच गाडी परफेक्ट आपल्याल्या जाग्यार पावपाक शकता अशें ना. कारण प्रत्येक फावटी करमल घाटार वता तेन्ना ह्यो गाडयो अश्यो रोपून उरतात नाजाल्यार एक्सिडेंट जाता. ताका लागून जातिल्ले बेगीन सरकारान करमल घाटाचेर लक्ष घालचें अशी लोकांची विनंती आसा. इन गोवा खातीर निशांत गांवकर काणकोण.